The Ek Ped Maa Ke Naam tree plantation drive was held in Government High School, Ozre, with Rajya Sabha MP Shri Sadanand Shettanavde attending as chief guest. The event saw active participation from Sarpanch Anil Shettiye, Deputy Sarpanch Rupam Kamli, Panch member Sanjana Parab, and Shamika Naik, Ugwai Sarpanch Subodh Mahale, and other dignitaries, along with PTA committee, teachers, and students. आमकां गोंयभर वेगवेगळे कार्यक्रम करपाक जाय आशिल्ले जशे सरकारा कडच्यान एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची झाडां येता ते हांवें ठरयलें की सगळीं झाडां ही शाळेंतल्या विद्यार्थ्यां मार्फत हो कार्यक्रम करप आनी म्हणून हांवें गेले 8 दीस वेगवेगळ्या शाळे भितर वचून हो कार्यक्रम करता. हेचे पयलीं आमी मेणकुरे हांगा आशिल्ले, पयर आमी मये मतदारसंघात केलो, तेचे पयलीं आमी रेवाड्या केलो, फाल्यां आमी थिवी करपाचे आसा. आनी त्या वेळार ती एखादें झाड जेन्ना आमी भुरग्याक दितात त्या वेळाचेर ते भुरगे व्यवस्थितपणे झाडूय लायतले आणि त्याची काळजी घेतले. आजगांवकर सरान व्यवस्थितपणे झाडाचे महत्व कितें आणि नरेंद्र मोदीचें स्वप्न कितें, एक पेड माके नाम ही संकल्पना कित्याक हाडली ह्या संदर्भातले विस्तृत अशें तांच्यांनी सगळ्यांक माहिती दिल्ली आसा. कारण आमी सगळेच जण आपल्या आवय सारखी सगळ्यांत प्रिय जर प्रत्येकाक कोण आसत जाल्यार आपलो आवय बापूय प्रिय आसता.